कोंकणी उलोय लंडन फुलोय ही कार्यावळ पळयतल्यांक सगल्यांक माये मोगाचो नमस्कार। हांव टेडी तेवदोजी रॉड्रिगीस गांवांत वाडें सांगे रावतां फानम UK सादर करता हांवें बरयलोली म्हजी कविता। म्हजे कवितेचें नांव जावन आसा यात्रा। माथ्यार घेवन चिंतनाचो भार सोदूंक भोंवता सुखाचो संवसार। दुखा शिवाय म्हाका कांयच दिसना मुखार। वाट चलोन जाला कांसार, ना फाटीं ना फुडें उरलां मोदें रस्त्यार। म्हयने वर्सां म्हजीं जालीं कोबार, वेळ लागीं पावलो सोडचो सुस्कार। म्हाकाच हांव शिणटां दुसऱ्याचेर जायना बेजार, शिणाक म्हज्या ओर्त आसचो ना जाल्यार हांव रागार। एकटो हांव आयलां, एकट्यान रस्तो चलचो पडलो, चलतां हांव जिविताच्या रस्त्यार एकलो। चलोन चलोन हांव सारको थकलो, आदार दितलो कोणूच ना, जायतो रस्तो चलचो आसा फुडलो। चिंतनाचो दोंगर येवन माथ्यार बसलो, वजन उणें कोत्तलो कोणूच ना जालो। म्हजो रस्तो खंय वेता तो हांवूच नकळो, नशिबाचेर शीण करून हांव व्हडल्यान रडलो। चलतां चलतां मेवलो म्हाका एक मनीस रस्त्यार, कश्टांचें ओजें घेवन आपल्या माथ्यार। म्हजेच परीन चलतालो मनांत आपल्या चिंतना घेवन साबार। आपल्याच भितर सगलोच जावन सारको फुगार, शिणटालो देवाक करून व्हडलो गुन्यांवकार। पळयतच सगलें आपल्या दोळ्या मुखार, गोमलें ताका आपलें चिंतप सगलें बेकार। म्हाका हात पांय आसात ना हांव लाचार, जायते जाण हें सगलें नासोन दीस काडटात मारेकार। मनांत म्हज्या हांवें जायतें चिंतलां, जागो नासोन भायर ओंतलां। पोलतोड मारपाचें उदक सुकलां, पावल म्हजें खंय तरी चुकलां। जिवितांत हांव सारको थकलां, जिविताच्या रस्त्यार चलतना जायतें शिकलां। फुडें नदर मारल्यार दिसता जायतें पिकलां। हात फुडें काडून कोलसां म्हजें सोकलां देंवलां। काळे केंस धवे जाले, मिरयो पडल्यो म्हज्या तोंडाक। उरल्यात ते दीस बरे दी म्हूण उलो मारता रुजलेल्या देवाक। आदल्या परी ताकत ना हात पांयांक, फुडली वाट म्हाका दाखोवंक हुशारकाय ना म्हज्या दोनूय दोळ्यांक। कोणाचोच आदार आसचो ना बोडये शिवाय ह्या संवसारांत। फकत हांव मागतां म्हजी ही यात्रा पावल्यार पुरो स्वर्गा राज्यांत। देव बरें करूं।